जे एबंडन्स स्टोन कुरियाले थंयसर काल एकटो चेडो 18 वर्साचो नेमली डेरिक राज म्हणूचे मुंबयचो नेटिव्ह आलो तो हांगा ड्रॉन जालो आनी तेजी बॉडी आतां थोड्या वेळा पयलीं रिकवर जाल्या आनी तेंचे फॅमिलीन 2 जाणांचेर आरोप घातल्या. पयले थिंग म्हणजे लोकल पंचायत बॉडी फेल जाला. हांगसर एक नोटीस बोर्ड लावता की हांगसर स्विमींग इज प्रोहिबिटेड ऑर हॅझार्डियस प्लेस आनी रस्तो हांगासर ब्लॉक करपाक ते फेल जाला. हांगसरल्या लोकलांचे म्हणचे प्रमाणे हांगसर हे वर्साक 1-2 जायत आसता ते लोकल बॉडीन हांगसर खूब वर्सां पयलीं एक बोर्ड घातलेलो जो आतां झाडांनी भरलेले म्हणजे दिश्टी सुद्दां पडना आनी तो सायज ऑफ द बोर्ड इज व्हेरी म्हणजे खूबच धाकटे आहा, ल्हान विजिबल ना. दुसरें थिंग तेजे फॅमिली म्हणटा कितें की ड्रायव्हर्स इफ हेजे कडेन आसले इमर्जन्सी सर्विसा कडेन तर ते कालूच ताका वाचोवंक शकता आसले त्या खातीर खूब बेगीनच ताका बॉडी रिकवर जाता आसली. पूण हांगसर इमर्जन्सी एंड फायर एंड इमर्जन्सी तेंच्या कडेन ड्रायव्हर्स ना काडण्यार हेंच्यांनी आयज प्रायवेट ड्रायव्हर्सांक आपयलो आनी तेंच्यांनी अर्द्या वरा भितर ते बॉडी रिकवर केली. खंय ना खंय हांगसर आतां ड्रायव्हर्साची खूब गरज आसा फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसाक. So the body which is recovered now, just you bought that private divers and within half an hour they recovered body. Do you feel that if government had provided the divers, he would have saved or they would recover the bodies? It had been saved last night only, yesterday only, the daytime within 1 hour, because the body was there and then where they were searching with that anchor. That anchor is not making any sense by putting it that and the body might come out. The diver just came and within half an hour they found the same where the fire brigade was searching, there only the body was and they found it there and then within half an hour. So if the government would have provided a good proper driver professional, they would have got the body yesterday only. We didn't have to wait till afternoon. And now also we had a private diver, we bought it, we paid him and the things got solved. Provide good facilities to the fire departments so that they can also, they also like handicapped, they don't have anything, they are saying they don't have any this stuff. Okay. So please. So if they had professional drivers, then boy could have saved. Boy could have saved. The whatever the fishes and now this is there, the wounds are there, they wouldn't be there. The body would have been fresh yesterday. डायवर्स नाले हेंच्यांनी प्रायवेट डायवर्सांक आपयलो आनी अर्द्या वरा भितर तेंच्यांनी बॉडी रिकवर केलो. इफ गव्हर्मेंटान ते कालूच तांकां डायवर्स प्रोवायड केलेले बॉडी बेगीन रिकवर किंवा जितो सुद्दां मेळूंक शकपाचो चान्सीस आसले. तेवूय चान्सीस की लोक सगळे ते तेंचे रिलेटिव्सूय म्हणटाले की तांकां जे सपोर्ट मेळपाक जालो फायर फोर्साचो नाल्यार तो आमचो आसलो पळय फायर ब्रिगेडीचो तांकां तितले बेगीन मेळना कित्याक स्टाफ नासता आनी स्टाफ आसा ते तांकां वेल ट्रेन ना जाल्यार तांकां ते इक्विपमेंट्स आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर तसलो तांकां मेळना. त्या खातीर म्हाका तरी दिसता की तेंच्यांनी प्रायवेट आपले केले आपले ड्रायव्हर्स हाडले आनी आपल्यान तेंच्यांनी रोखडेच ते सोदून काडले की काल 5 असो इन्सिडंट जाल्लो असो लोकल्सूय मेळटा आनी असो हा फस्टूच इन्सिडंट न्हू. हेज्या पयलीं 2 इन्सिडंट कोविडान जाले आनी आमी तेन्ना धाकटो आसलो 10 वर्सां पयलीं तेन्ना एक व्हडलो एक इन्सिडंट जाल्लो. सो रेग्युलर जाता. सो मागता की जे फॅसिलिटीज ह्या इन्सिडंटांसून सरकारान नाल्यार डिपार्टमेंटान शिकवण घेवची. सो पंचायतीची हांगा गरज आहा की व्हडले विजिबल आनी बॅरिकेड घालून क्लोज करपाची गरज आसा. बॅरिकेड हांगसर आनी प्लस ती जे चालू जाता पळय थंयच्यान वाटेर 2 कडेन घालूंक जाता गेट घालपाक जाय आनी बॅरिकेड्स सादे बेश्टे बाब वायर्स घातले जाल्यार ते परत भितरसून वयतले. सो 2 कडेन घालपाक जाय, थंयसरूय घालपाक जाय मेन एंट्रन्साक आनी हांगसरूय घालपाक जाय आनी विजिबल बोर्ड घालपाक जाय. आनी एक म्हणटा ते मेन हेजो टुरिस्ट केस समजता हे आतां खंयसून बॉम्बेचे लोक म्हणटा टुरिस्ट समजता गुगलाचेर हे दोनूय हो वॉटरफॉल चिंबल वॉटरफॉल दाखयता आनी थंयसरलो चिंबल वॉटरफॉल दाखयता. सो विदीन पंजीम विसिनिटी जे आमचे तिसवाडी तालुक्यान हे एट्रॅक्शन जाता आनी इमेज बी तांकां बरें दिसता. एक्चुअली वॉटरफॉल न्हू हे डीप भितर एक स्टोन करी आसा सो आनी फातर भितर आसा आनी तेच आमकां आयज तो इन्सिडंट जालो थंयसून कळ्ळा. हिंगा आतां हिंगा अपघात जाल्लो आहा आनी अशें आयकूंक येता लोकला प्रमाणे हिंगा एवरी इयर अशें जाताच म्हणून. सो आनी हिंगा तुमच्या लोकल पंचायतीन कांय प्रिकॉशन घेतलेले ना म्हणून आतां एकूच तिका आमी झाडांनी एक बोर्ड पळयता सायन बोर्ड 1/2 फूट आहा. सो हो फिजिबल आनी हे आहा कसो दिसता पूण तो आतां झाडांनी पडलेलो आहा. सो पंचायतीच्यान हे सामकें केलां कशें दिसता तुमकां? हे हितूनसून कळटा की नेग्लिजन्स आहा पंचायतीचो. कित्याक आमी जी जून ग्रामसभा तितून एक क्वेरीचे जे एबंडंट क्वेरीज आहा आनी एक क्वेरीज आहा ते सायड गांवांत म्हणटा त्या सायडीन किल्लेवाडान. सो तेचे आमी डिस्कस केले आनी एबंडंट क्वेरी आहा तांकां प्रिकॉशन घेवपाक जाय आमी तशें ठरवलें. कित्याक गांवांनी क्वेरीचो आतां कांय फायदो ना. सो कितें फायदो आहा तो उदकाचो कितें करपाचो युजस ते मागीर फुडले डिस्कस जाल्ले. मात हो बोर्ड आहा पळय आयज तर हो बोर्ड बरो विजिबल आसलो
आसलो सारके लेटर्स ते स्विमींग इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड म्हणटा आनी कोंकणीनूय बरयला सकयल मात ते लेटरां गेला हे गेला सगळे आनी सगळे झाडां येयल्ली आसा बरो एक विजिबल जर बोर्ड आसलो जाल्यार हे जी आयची जी जाल्ले आसा पळय एक कोण तो डेथ जाल्ली आसा तो ती वाचपाची शक्यता आसली तितून निग्लिजन्स कळटा ऑथॉरिटीज पंचायतींतून बाकी सगळ्यो ऑथॉरिटीज आसा पळय क्वरीची मायन्साच्या अंडर येता तेंची निग्लिजन्स कळटा. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.